नाही हे पळय तुम्ही पळोवंक शकता पळय स्पीड ब्रेकर इतको हायटेड जाल्लेलो आसा आनी आज गाडी परत लागली पळय पळय आनी एकट्याची हे सुद्दां पळय आतां आमच्या समोर आतां शेखर बाब तुवेंनूय पळयलाय पळय आत्तां पडला पळय गाडी सुद्दां लोकांची पळय कश्यो लागता त्यो पोनाक उदीक बल्ला थंयसर मनशी पडली मरे उदीक बल्ला तूं पडची थळयेन बी थंयसर हय आतां हेंकां सुद्दां त्रास जाता एकटी करून येता कितें म्हणटा हेजेर बरोबर तेच न्ही सगळ्यांकूच त्रास जाता न्ही हेजेर एक्चुअली एक मॅन पावर घालूंक जाय सुबेज आतां ऑलरेडी कमीट केला बाय मंडे तरी फाल्यां अपेक्षा धरता एटलीस्ट एक 5 तरी लेबर मॅन पावर धाडून हांगासर पयलीं ही सगळी ही फातरी जी पळय ह्यो आसा न्ही एंटायर ह्यो काडूंक जाय ह्यो काडल्यो की हेजेर ग्रेटींग जर घातलें न्ही जाल्यार सगळें उदक भितर वतलें आनी एटलीस्ट डायवर्ट जातलें सो हे कितें जाता दोनाय सायडीकसून उदक येता आनी अकोमडेट हांगासर जाता परतो एकदां खोल्ले आयज संडे परतो एकदां उदीक भरला खोल्ले सेम जाग्याचेर गिरणी कडेन पळय परते शॉपांनी गेला उदीक आनी परतो एकदां बाटल्यो वयर येल्यात व्हाळांतल्यो लोकांचे स्कूटरी बंद पडटात परते उदीक गेला शॉपांनी अजून पर्यंत काय एक्शन ना कोणाची डिपार्टमेंट खंयच्या डिपार्टमेंटाची PWD जावं म्युन्सिपालिटी जावं हांव आतां खोल्ले आहा खोल्ले गिरणी कडेन आहा परते एकदां हांगा उदीक भरलेलें आहा आयज संडे आयतार हांवें 15 ऑगस्टाकूय हांगा व्हिडिओ केलो उदीक भरला म्हणून तेच्या 2 दीस पयलीं रातचें उदीक भरला म्हणून हांगा मातसो पावस पडला उदीक भरत आसता आतां म्हाज्या फुड्यान समाजसेवक अमय कोरगांवकर हांगा आतां पळयता पावस पडलो काय उदीक भरता पावस पडलो काय उदीक भरता हय आनी लोकांक इतले त्रास जाता जे सिनियर सिटीजन जावं बायलां भुरगीं चलोवंक मेळना हांगासून क्रॉस करूंक मेळना खळयो खंय आहा तें कळना खड्डे खंय आहा तें कळना हें कित्याक लागून जाता हें पयलें म्हणजे कितें आसा हें आतां अंदूच्यानूच हें नवेंच जालां कित्याक लागून जी वयरसून जी माती म्हणजे जे कन्स्ट्रक्शन 6 नंबर वॉर्डाक थंयसून चालू जाला ती सगळी माती येवन आमी डिसील्ड केल्ली पळय परती येवन सगळ्याक हांगासर बसल्या सो बसलेल्या कारण कितें आसा हो जो हांगासर हेज्या मदीं जो आसा तो मदीं हांगासर खळी आसा हेजेर सो हांगासर ती माती बसल्या कारणान ते दीस कितें केलें आमी परते प्रायवेट सुद्दां घालून हे पळय थंय माती आहा पळय अजून तुमकां दिसूंक शकता प्रायवेटली आमी घालून हे पळय ती माती काडलेली म्हटल्यार ती व्हरूंक जाय आसलेली ते सुद्दां आमी हे केल्ले म्युन्सिपालिटी म्हटल्यार ती व्हरूंक ना तशीच आहा ती माती पळय ती परती आसली तशी भितर आनी वयल्यान परत ती माती येता आमी काडल्या फाटी परत हांगासरूच येवन बसता हांगासर आतां ते दीस हेजीच आमी दखल घेता आमी आमचो ME1 म्युन्सिपल इंजिनियर आनी JE आमचे सो म्युन्सिपालिटी तांकां दोगांकूय हाडून आमी इन्स्पेक्शन केल्लें हांगा फाटी म्हणजे हालींच एक 8 दीस पयलीं सो हांगासर क्रॉस हांगासर ग्रेटींग घालपाची गरज आसा कित्याक हांगासर फातरी आसा न्ही त्यो सारक्यो पोना हांव तुमकां एक व्हिडिओ शेअर करता आतां उदक हांगासर भरला उदक आतां एक 15 मिनट पावस जर पडूंक ना जाल्यार एक 15 मिनटांनी हांगासून उदक देंवतलें आतां पळय हांकांच पळय आतां चलत येयला पळय तांकां त्रास जाता अशें हांगा कॉलेज आसा वयर भितर आमचे वॉर्डांतले रावता पास जाता हांगासर जायतो लोक पेडेस्ट्रियल स्पेशली हांकां क्रॉस करता आसतना त्रास जाता आनी सेकंड थिंग हो एक स्पीड ब्रेकर हो पळय तेंकता पळय सामको तेंकता हो स्पीड ब्रेकर जेन्ना इन्स्टॉल जाल्लो हो एक्चुअली नोटिफायड आसा म्हटल्यार हो जेन्ना कलवट हे बांदता आसतना तेन्ना हो स्पीड ब्रेकर काडलेलो आनी कलवट जावन एक थोड्या तेंपान हो जेन्ना हे गेलो इन्स्टॉल करप जालो तेन्ना रॉंगली इन्स्टॉल जालो कित्याक हे वॉल्त जाताय पळय आनी वॉल्ताचे स्पीड ब्रेकर घालप अयोग्य म्हणल्यार आमी तेजी ही दखल घेता आमी सोमतेच आमदारा कडेन सुद्दां तेन्ना उलयल्ले आमी ताणें अश्युरन्स दिलें की आपूण इमिजिएटली काडटा इफ एवर इट इज रॉंगली प्लेस तेन्ना येस डेफिनेटली आय विल एक्ट ऑन इट सो अजून मेरेन तशें कांय दिसूंक ना जाला कशें आनी दुसरो म्हणजे कितें आसा हांगासर ही ड्रेनेज आसा न्ही ती ही सामकी प्रॉपर परत करपाची गरज आसा मेन बरोबर तेच आतां पळयात हेजो सगळ्यांक चड जर इफेक्ट जाता तो आमचो जाता जाल्यार आमच्या सावयो बाबाक जाता हांच्या घरान सो जायतो पण तेका त्रास जाता कित्याक सगळो कंटिन्यू उदक हांगासून वता आनी उरलेले आहा ते मागीर जिरता कळयेसून खूब त्रास सावयो बाबाक जाता आमच्या
हो रोड कोणाला लागता म्युन्सिपालिटी लागता का PWD लागता हो रोड? ना पळयात कशें आसा ज्युडिसेक्शन म्हापसा असल्याचे जे 3 एकावतले हो जो मेन रस्तो आसा हो रस्तो जो आहा तो PWDक लागता आणि वार्ड जो आसा तो WRDक लागता आणि इंटरनल जे कितें भितरले रोड्स आसा ते म्युन्सिपालिटीक लागता. तरी आसतना आमी आमचे बेस्ट दिवपाचो प्रयत्न केला कित्याक प्रत्येक ऑथॉरिटीन आपआपले जबाबदारी काम करपाची गरज आसा जेणे करून लोकांक हो त्रास जावंक जायना आनी हो कितें जाता हो बॉटल नेक जाता. सो हो हे पळय सगळे वयरसून जे कितें जाता ह्या बाजूनसून तुमी हांगा दिसता तशेंच ह्या उसापकाराच्या वयरसून ह्या बाजूसून जाता जाल्यार परतो लोट फायनली आमचे लोक हांगा स्थानीक जे आहा ते इफेक्ट जाता. सो हेजेर एक्चुअली आता परत आता बाय मंडे कित्याक सांग हांवें पयलींच सांगलां हितून मॅन पॉवर गरज आसा म्हणून. सो 4 कमीत ते 5 तरी आमकां मॅन पॉवर जाय कित्याक अख्खे फोडून काडूंक हांगासर फोडून काडले आनी तेजे ग्रिटींग घालत जाल्यार हो एक प्रश्न सुटपाचो हांगासर हे आसा आनी हो स्पीड ब्रेकर हांगासलो काडून मातसो फुडें इन्स्टॉल करूंक जाय तो जो आसलो पयलीं थंयसर. आणि आता पळय हेका लागून इतके त्रास जाता हांगासर. हय ट्रॅफिक तर ब्लॉक जातातूच. ट्रॅफिक पावता पुलीस स्टेशनाकडे. बरोबर. आयज संडे आहा. हय आयज हॉलिडे आयज कमी आसा. भुरगे मागीर कोणाक मेळना आनी लोक सायडीन वचोंक देना कित्याक थंय खळयो खंय आहा ओपन तेजें कळना. तेका लागून जाता ते बेगीन हेजेर कितें करूंक जाय. बरोबर. हे डिझास्टराच्या अंडर हे बेगीतले बेगीन कितें हो आतां पळय पावस आमकां तुमी एक एक्सपिरियन्स आमकां 20 तारखेक मेसो मेळ्ळो हांगासर व्हांवून सुद्दां गेल्लो आसा. सो 20 तारीख ते आतां हो वेळ मेरेन हेजेर एक्ट जावंक जाय आसलेलो. ते एक्चुअली कितें आसा प्रत्येक ऑथॉरिटीच्या नदरेन कितें खबर आसा हो जो आमचो ही भाग जी आसा हांगासर सदींच लो लायंग एरिया आसा आनी फायनली बॉटल नेक आसल्या कारणान सगळो दोनाय बाजूसून उदक हांगासरूच पावता. पळयात पळय लोकांक पळय गाडी 4 व्हिलर 2 व्हिलर हांकां हे ना स्पेशली पेडेस्ट्रियल जी आसा आनी कॉलेजीची भुरगीं आसा म्हण आमचे स्थानीक हांगासर चलून येता तांकां हांगा खूब त्रास जाता कित्याक कळना न्ही खंयसर कितें होणको आसात कितें आसात. कितें ह्या बाजून आतां भैया आतां फूल खळी उदकाच्या पोंदाक आसा खळी पोंदाक आसा उदक वयर कळना एक्चुअली गाडी खळी आसा 2 बाजून गाडी येत जाल्यार गाडी सुद्दां हेवटेन पडपाचे चान्सीस आसा. दाखयतात लागता पळय गाडी पळय चड भोवूच आहा हो आमी केन्ना सांगलाय आनी कळना तो जप करून चडूच उजा पळय मुद्दम आतां ही लागतली पळय पळय लागलो फुडली लागली पळय चड लागले.